कीर्तन 42 साम्स 42 परदेशांत आसल्या मनशाचे प्रार्थन। जसे मेरू वाळते जरी अत्रेकता तसे हांव तुका अत्रेकता देवा। देवाक जिव्या देवाक हांव तानेता, केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखमोळ देखतलो। दुखा जाल्यात दीस रात म्हजे खाण, कित्याक दीसभर म्हाका म्हणटात खंय आसा तुजो देव। उत्सवाच्या जमे मदें उल्हासाच्या स्तुती गिताच्या नादान मोहनाताच्या मोटवांतल्यान हांव उतरतलो, देवाच्या घरा पर्यंत वेतलो। हाचो हांव उगडास करता आनी म्हजें काळीज ओमतीता। कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट, कित्याक हें हस्कार सुस्कार। देवाचेर विस्वास दवर, हांव ताची परतून स्तुती करतलो। तो म्हजो तारक, म्हजो देव। हांव खंतिश्ट जाला देखून हांव तुजो उगडास करता। जॉर्दानाच्या आनी हेर्मोनाच्या देशांतावन मिजार पर्वतांतावन तुजो उगडास करता। तुज्या दाबादाबेच्या गर्जणेन सागोर सागोराक उलो मारता। सगळीं तुजी लारां आनी तुजे लोट म्हजे वयल्यान वेतात। दिसाचे सर्वेस्पर म्हाका आपली कृपा दिता। राती ताचें गीत म्हजे सवें आसा। जिव्या देवाक म्हजें प्रार्थन। देव म्हजें खडाप, हांव ताका सांगता, कित्याक तूं म्हाका विसरलोय। दुस्मानाचे दगद बघून हांवें खंतीन कित्याक भोवंक जाय। म्हजे दुस्मान म्हाका करता तो अपमान, म्हज्या कुडींतल्या मारेकार घाया भशेन। कित्याक दीसभर ते म्हाका म्हणटात खंय आसा तुजो देव। कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट, कित्याक हें हस्कार सुस्कार। देवाचेर विस्वास दवर, हांव ताची परतून स्तुती करतलो। तो म्हजो तारक, म्हजो देव।